वीडियो में निकाल रहे वीडियो हैं, ये अरे तुम अभी कचरा बोल तुमने रहा फेंका। मैं भर रहा हूँ। वो बोलने बोल उसको अरे फिर से। वो हाँ मैं भर रहा हूँ। ये मेरा कचरा नहीं, वो मेरा कचरा नहीं करके। मेरे वजह से मत ये कर। बुलाते हैं क्या? रूम मालिक को बुलाता है, घर मालिक को। रूम वाले का नंबर मेरे पास। रूम मालिक को बुलाओ इधर। In a firm stand against ongoing littering, residents of Conchellam caught a young boy and a girl red-handed while allegedly dumping garbage along the roadside. According to the locals, the duo had been repeatedly seen disposing of massive amounts of waste in the area, triggering frustration among villagers. Determined to curb the nuisance, residents kept a close watch and eventually caught them during the act. The incident has brought to light the growing concern over improper waste disposal in the village. Locals have also stressed the urgent need for stricter enforcement and greater awareness to maintain cleanliness and protect the environment. कोण लोक उडे धाडून एक्चुअली पळोवपाक गेले जाल्यार हे जे उडयता पळय हे लोकल कोण उडयनात. हांगा जे उडयता पळय ते कोणाच्या रुमांक रावलेले मायग्रंट्स आसा पळय, रेंटाक रावतात ते लोक हे कळ्ळें. एक्चुअली हांगा म्युन्सिपालिटी बरें काम करता, डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन जाता डेली गार्बेज येवन कलेक्ट करून व्हरता. मात जाता कशें जे रुमांक रेंटाक रावता पळय ते लोक आसा ते सकाळी भायर सरताना हांगाच्यान उडोवन चल्ले कळ्ळें. आनी तिका आतां विचारलें हांवें बाबा तुका हांगा गार्बेज उडोवपाक कोणें सांगलें, आपणाक खबर ना म्हणून जाल्यार आपणाक हें जंगल दिसलें म्हणून खंय आपणें उडयलें. अरे हे जंगल हो आमचो वाडो आनी आमच्या वाड्याक आमी अशें बुरशें जावपाक दिवचे ना. वाड्याक न्हू अख्खे कुचेले सुद्दां कळ्ळें न्हू. हे सगळ्यांक सांगता हांकां एक रिक्वेस्ट करता, तुमी हांगा अशें कचरो उडोवपाचो बंद करा कळ्ळें. सांगपाचें म्हटल्यार कितें जालां जाणा, आमच्या वाड्यार एक मदीं स्ट्रेच आसा, त्या स्ट्रेचार तुका इलेक्ट्रिसिटी ना आनी झाडां आसा मातशी कळ्ळें न्हू. लोकांची भाटां ती पयलींची कळ्ळें. सो जालें कशें हांगा खूब म्हयने जाले, एक नाना म्हटल्यार 3-4 म्हयन्या वयरूच म्हटल्यार जाता कळ्ळें. कोण तरी हाडून हांगा गार्बेज उडयता. एकट्या मनशान स्टार्ट केलें, डेली हाडून गार्बेज डंप करीत रावले करता दुसऱ्यान गार्बेज पळोवन तेंच्यांनी उडोवपाक चालू केलें कळ्ळें. आमी लिटरली सारके वाजाले. एक तर हांगाच्यान येता वयता तर त्यो घाणी त्यो सोंसून वचो कळ्ळें न्हू. कोण हाडून कसले मासाच्यो पोती उडयता, कोण चिकनाचे उडयता, कोण आनीक कसले आपली गार्बेज हाडून उडयता. मेन कितें म्हणटा हांगा गार्बेज डोर टू डोर कलेक्शन जाता आमच्या सगळ्या ओके म्हापसा म्युन्सिपालिटी कडल्यान डोर टू डोर कलेक्शन जाता आसतना वॉर्डांतले लोक कोण कचरो उडयना, हे दुसऱ्या कडले जे रुमांक रेंटाक रावता पळय ते हाडून उडयता कळ्ळें. इतले दीस जाले आतां आमी आमचो काम धंदो सोडून हांगा रावोंक लागले. लिपोवन हांकां पळोवया म्हटल्यार रेड हँडेड धरपाचें. हांव स्वता त्या फातराचेर वचून लिपोवन बसलो, आतां धरतलो मागीर धरतलो म्हणून. बाब आमचो आनंद आसा, आनंद नाईक म्हाज्या घरा कुशीक रावता, तो रावलो इतले दीस कळ्ळें. आमी इतले म्हयने जाले हांकां रेड हँडेड धरतले म्हणून. आयज कितें जालें, आयज सकाळीं 8 सुमार हांगाच्यान एकटी बायल आनी दादलो वयताली कळ्ळें. तांकां रेड हँडेड डायरेक्ट गार्बेजाच्या बॅगा सकट तांकां धरलो आमी. आडयलो धरलो ती कांयच सांगपाक रेडी ना. दुसरें म्हटल्यार ती इतले सुबेज उलयता, इतली एडवान्स कशी उलोवपाक लागली. तिका तरी हांव सजमोवपाक ट्राय करता, कशीच सजमोवन घेयना. लास्टाक तिणें कितें केलें, ती कोण तरी UPची काय बिहारची बायल कळ्ळें. ती वयर करासवाड्या कोणागेर तरी रुमांक रावता डेलीचो आपलो कितें कचरो आहा पळय ती डेली हांगा उडय. आनी चडसो कचऱ्याची बॅगां आहा पळय मॅक्झिमम गार्बेज बॅगान तिचोच कॉमन कचरो आमकां मेळलो आहा. तिचे अमुलाचे दुधाचे बॉक्स, डेलीची भाजी आनी कितें सगळ्यान बुरशें म्हटल्यार ते इतले वर्स्ट म्हणटात ते सॅनिटरी पॅड्स हाडून उडोवपाक लागले कळ्ळें न्हू. आनी हांगा कशें आहा सॅनिटरी पॅड्स हाडून उडोवन सगळ्याक पॅडूच पॅड जाल्लेले कळ्ळें तुका. इतलें वायट दिसता की हांगा जे पेटे आहा न्हू, आमची मम्मी हांगा एक 7-8 पेट्यांक जेवण घालता, ते हांगा उरले ते हांगाच उरले, तेंकां हांगा हाडून कोणें सोडलेलो कळ्ळें. ते पेटे खेळटा गार्बेज बॅग घेवन खंयच्या कंपाउंडान भितूर येवप, आमच्या येवप, म्हाज्या ऑपोजीट गणेश पेडणेकर म्हणून रावता तेंच्या बरें जायना. ते कंपाउंडान सगळ्याक सॅनिटरी पॅड, खंयच्या कचऱ्याच्यो बुरश्यो पोतयो तेंच्यो त्यो गार्बेजीच्यो बीन कळ्ळें. सो इतले दीस धरून रावतलो म्हणून हें केलें. स्वता आमी आमच्या हातीन हेंची गार्बेज बॅग हांव स्वता ओपन करून ती चॅक करतालो कळ्ळें न्हू. कित्याक गार्बेज बॅगान कितें ना कितें तरी कसलें तरी तेंचें म्हाका लीड मेळटली म्हणून. जांक केन्ना कसलें पार्सल ऑर्डर केलां आसतलें एमेझॉनाचें, जांक ब्लिंकिटाचें कसलें, सगळ्यो असल्योच तेंच्यो पोतयो मेळटाल्यो हांगा कळ्ळें. तितूर म्हाका थोड्यांचे पार्सलाचे बीन एड्रेस मेळ्ळे, तेंचे फोन नंबरूय मेळ्ळे म्हाका कळ्ळें, कोण खंय रावता, खंयच्यान येता. हो मॅक्झिमम गार्बेज जो आहा पळय हे आमचे गोंयकार लोकल हांगा रावपी कोण उडयनात.
हे जे रुमांक रावपी आहा पळय सगळ्यांची सरनेमां अशीच आहा, कोण विश्वकर्मा आहा, कोण डग्गू सग्गू असली सरनेमां हेंची UP बिहारचे कळ्ळें. सो आयज कितें जाल्यार आयज आमी तेंकां रेड हँडेड धरलो हांगा. हिंगा जाला म्हणल्यार सगलो लोक हिंगा येवन कचरो उडयतात आमचे सगळे वाटेक. आमी आतां कितले दीस जाले सगळीं रावन पळयतात कोण कचरो उडयता तो. मागीर हिंगा कितें काय म्हणल्यार आयज आमकां दिसलो कोण कचरो उडयता तो. सगळे वाटेक कचरो हेजी वास येता सोसूंक जायना हिंगा. कसलो कितें हाडून उडयता कांयच सजमना. आमी हे वाटेन झर आहा आमची, झरी रोयतात आमी, भुरगीं आमची. हें कितें नाका आहलें सगळे वाटेकूच कचरो. आमी सगळीं मेळोन पळयता कोण उडयता, कितें उडयता, केन्नाचो उडयता हें जायना न्हू. कोण आमकां रावतात एक एकलो रावता वाटेक, घरां आहा ती आमची. कितें हें नाका आहलें. आमचे भाव आहा ते पळयतात हिंगा कोण उडयता कितें करता तो. आयज तो सापडलो तुमकां? हय आयज सापडलो तो आमकां. काडूंक लायलो न्हू तेका. डेली उडयता हांगासर कचरो? डेली आतां डेलीच उडयता. हे सायडीन ते सायडीन तूं आतां पळय बाबा पळय आतां हे सायडीन ते सायडीन दोनी सायडी कितलो कचरो आहा तो. कलेक्शन जायना ह्या वाटेन काय कितें? कलेक्शन म्हणजे आमचे हे वाड्यार बाबा हेका आमचे हिंगा कोण तितकें एक्शन घेयना कांय. हे एरिया आमच्या वाड्यार कोण एक्शन घेवपाक सोदिना. कितें जाल्यार कितलेंय बरोवन घाल आनी कितें रस्तोय तसोच आमचो पाड घालून दवरला. आनी ह्या कचऱ्याक लागून हे पळय कचरो आमचो कसो हें जाला तो गार्बेज जाल्या ही सगळी कुचेले वाड्यार. लायटी ना. हे रस्त्यार काळोख आनी भिरांत दिसता हे रातचें बी वसोंक हे सायडीन. कितले वर्सां लायट ना हांगासर? जाली 20-25 वर्सां जालीं आमच्या काजाराक. आतां तेन्ना सावन हिंगा लायटूच ना. इतले वर्सां लायटूच ना हांगासर? लायटूच ना हिंगा. पयलीं आदी आसली ही झाडां आंबे बी पडोन ती मोडलेली आनी कोणें घालूंकूच ना आनी कोण एक्शनूच घेयना. हे म्हापसा पडटा न्हू? म्हापसा पडटा आमचे. तुमकां कावन्सिलर कोण? आमचो कावन्सिलर बायडकर, आनंद बायडकर. मागीर सांगलें ते कावन्सिलराक सांगलें बरोवन घातलें मेसेज घातली कोण एक्शनूच घेयना. Like, subscribe and get notified.